आयज वॉर्ड नंबर 14 गंगानगर हांगासर येवपाचें कारण कितें? मॅडम कित्याक खबर आहा वॉर्ड नंबर हे तुमकां येवपाचें कारण म्हणल्यार कित्याक हे वॉर्डाक न्हू वॉर्ड 14 आनी 15 गंगानगराचेर हे आख्खे बॉर्डरीचेर आहा पळय कमी कितलीशीं वर्सां हांगा लायटी बंद पडटात. म्हणजे कितें स्ट्रीट लायटी? स्ट्रीट लायटी हांवें कंप्लेंट बी दिवन येयलो कितल्या फावटी फाटल्या दिसांनी एकदां केल्लें तेंच्यांनी मागीर परत हे लायटी बंद पडटात खांबे वयले आहा. आतां म्हाका हे वाटेन कितें आसा लोक येतात वतात भोंवतात न्हू घरांतले लायटी चड चालू जातात पूण हे खंय शॉपार गेले खंयच्या हॉस्पिटलान बी गेले समज जिवाणें बसून घास बी मारपाची शक्यता आसा. फाटल्या दिसांनी पळय तुमकां हे दिसतलें खोटें दिसतलें की म्हाज्या कडेन अजगर पळय हेंच्यांनी वाटेकूच मेळ्ळो एक बायल वयताली थंयसून ते बायलेक खंय तरी कितें आवाज येयलो आसता सायडीक कितें तरी लागलो आसता शेपडी काय कितें तरी झप करून पळयताले अजगर ते बी कोणाच्या ते मोटरसायकलीच्या उजवाडान दिसलो तो अजगर तो काय तुमकां कितें फोट दिसतलो न्हू जाल्यार अजगर पळय अजगर केदो व्हडलो पळय हो आतां हांवें कितें आसा असो सोड म्हणलें पूण कितें आसा हे रस्त्या वयले लायटी सुद्दां पेटोवपाक पळोवनूच ना हेका आदार म्हाका सांग तुमी हांगासर आतां कितें आतां इलेक्शनाक तुम्ही मतां मागपाक येतले खंयच्या आदाराचेर तुमी मतां मागपाक येता रे हे लोक सादे हे लोक कितें उलोवपाक सुद्दां भियातात खबर आसा. म्हाका कितें आसा म्हाका कितें इतलें सांगपाचें आसा रस्तो तरी सारको ना बारीक बारीक रातचे भुरगे भोंवतात शॉपार वयतात बायलां भोंवतात शॉपार कितें हाडपाक गेलो जाल्यार भंय न्हू काळोख पडला पळय तुमीच पळय हांगासर म्हणजे अंदाजे हांगासर भोंवता कितले स्ट्रीट लायट आहा? 4-5 खांबे आसा हांगासर त्या 4 खांब्यांक लायना लायट आतां तुमी पळया न्हू आतां हे तुमीच पळयात सदांच आतां हांवें कंप्लेंट करून येयला पूण ते आजून 27 तारखेक आतां त्या केलाच्या फाटल्या दिसांनी बी केल्ले परत बंद पडले. पण मातशें तरी हे वॉर्ड मेंबरान तरी येवन बाबा तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा कितें तरी एकदां तरी विचारपाक जाय न्हू खंयचे तुमी आदाराचेर आनी हे करता तुमी तोंड घेवन हे करता सांगा. तुमकां फक्त कितें मार्केटूच दिसता हे वाड्यार तुमी निवडून येतात वाड्यार निवडून येवन वाड्यार ह्या लोकां कडल्यान तुमी मतां घेवन तुमी मेंबर जातात पूण ह्या लोकांक मातशें तरी हे करा रे तुमचे कितें प्रॉब्लेम आहा म्हणून तुमी फक्त तुमकां मार्केट आनी म्युनिसिपालिटी दिसता इतलेंच दिसता. तुम्ही आता डिपार्टमेंटाक कळयला ह्या बद्दल? डिपार्टमेंटाक कळयला हांवें कंप्लेंट केला डिपार्टमेंटाच्या बाबड्यान ते येता म्हणल्यार ते फाल्यां करून दिता म्हणल्यार पण ते 27 तारखेक हांव रातचे करून येयला तेंकां बरे भशेन पूण तेजेर आतां एफर्ट तेंच्यांनी काय हे मारूंक ना. ऑलमोस्ट 3-4 दीस जाले 3-4 दीस जाले आतां पूण म्हाका सांग काल आतां कोणाच्या घरान एक हे येयलो फुरसो येयलो रसल वायफर म्हणून सरप येयलो काल फुस करता ते कॉलेजींतल्या थंयसून दुर्गांतल्यान भायर सरलो आसता तो पूण ही वाट आहा न्हू वाटेर उजवाड जर आसा उजवाड जालो जाल्यार लोकांक मातशें फ्री कशें येवंक मेळ्ळें न्हू. लायटी आसा खांबे हांगा कशें खांबे आसा न्हू पूण लायटी आसून फायदो ना बंद पडल्या लायटी ओके कितें फायदो सांगता आतां ह्या घराचो पूर्ण हांगासर काळोख लोकांच्या घराचो तुमी टॅक्स घेतात ह्या टॅक्साचो कितें तरी लोकांक फायदो जावपाक जाय नाका 1 तरी 1% तरी हे लोकांक फायदो जावपाक जाय. गरिबाचो असो इतलो हे करपाचो ना फायदो घेवपाचो ना हेका कितें मातशें तरी कितें वारस आहा काय हां ते आमच्या आमदाराक सुद्दां कितें हांगासर निवडून येयल्ले मेंबर आहात पळय ते सांगिनात ताका दिसता अशें म्हाका दिसतात आमदाराक सुद्दां हांगा ह्या वाड्यार आमदाराचे लोक म्हणटात आमदार हे म्हणटा पूण आमदाराक काय हांगासले सुचयनात म्हाका अशें दिसता. आमदाराक अजून मेरेन तुमचे जे हांगासरले जे प्रॉब्लेम आसात ते अजून तेंच्या मेरेन पावंक ना. तेंच्या भितरले लोक आहात पळय आपलो फायदो घेता दिसता पूण आमदारा पर्यंत कंप्लेनी पावयनात हे दिसता हे लायटी बंद आहा हे रस्ते कितें बंद पडल्या कितें आहा हा तेंच्यांनी सांगपाक तरी जाय न्हू. लायट ना येता चलून आमी येता ह्या रस्त्यान काल ह्या कॉलेजीच्या भितूनसून सरप म्हाज्या घरान पावला आणि कुत्रो आमचो दारा फुड्यान न्हिदला आणि फास्ट करता आनी म्हाज्या भावाचो चल्यान पयलो तो आनी पयल्या परत आमी राती 2 गाडे जावं उठोवन पयला तो 20 असो आहा की 10 मिनटान मनीस मरो शकता तितून कळ्ळें न्ही 10 मिनटानूच मनीस मरो शकता. तेका वेल्स पेपर कितें म्हणटा बाबा तेका सरपाक त्या रसल वायपर रेसन फायबर कितें तो सरप दारान म्हाज्या आनी म्हाज्या भुरग्याक जर चावल्लो जाल्यार आमी करपाचें कितें. आमच्या MLA साहेबाक आमी वोटींग घालता सगळें करता आमचो MLA साहेबाक आनी आमचो कोण आमचो कौन्सिलर कोण रे साईनाथ साहेब अजून पर्यंत आमचो फक्त वोटिंगेक एकदां तोंड दाखोवन गेला तो अजून पर्यंत पावंक ना. ह्या फावटी वोटींग मागपाक येवन दितो तेका कितें आहा तें हांव सारको दाखयता सारकें न्ही बाय. सरप म्हाजो चल्याक कितें जालें आमकां पळोवपी आमचे भुरगे येता
हे लायटी आमी जोडून खावपी म्हणजे हांगासर ह्यो लायटीचे खांबे आसात काय तेंका ना केन्नाच ह्या पेटलेले काळोखान ना मातशें पळय तूं पळय ह्या काळोखान आमी कशे येवपाचे आमचे भुरगे आसा चलत येता आतां रातच्या टायमार खंय सरपार पांय पडत खेचेर पांय पडत हेंकां कितें म्हणून सांगपाचें आमी ह्या आमच्या कौन्सिलराक कितें म्हणून सांगपाचें सांग हां एकदां तरी जाय न्ही कोण तरी मनीस असो विचारपी असो जायत न्ही हांगासर हां खरो तुका सांगता ते कुत्र्या सुद्दां हांगार धांवून 1 किलोमिटरान पर्यंत म्हाका धांवडयतात कुत्र्या गाडी घेवन रातच्या टायमार हां अशें चलत आमी गाडयो घेवन येतात आनी अशें ह्या वाट्यार आमी पावले जाल्यार आमी रातचे आतां कोणाक म्हणून धरपाचें सांग जनावरांक चावलो तर जनावरांचेर केस जाता हय बा जनावरांचेर केस जाता हां हे लक्ष कोण आमच्या कौन्सिलरान पळोवंक जाय न्ही आमचो MLA साहेबाक हांव फाल्यां मेवता जेसवा साहेबाक हांव फाल्यां वचून मेवतलो आनी बाबा हे कितें रस्त्याच्या दुरुस्त कितें केला रस्त्यान हे लायटी ना काय ना हां काल राती मरता वाचला तो सरप एक तो भुरग्याक राती अडेजांक फोन मारून आपयला आमी त्या सरपाक हय खंयचो तो रेस्क्यू करपा खातीर हय रेस्क्यू करपाक सरपाक धरून घेवन गेला तो सरप 10 मिनटांनूच खंय फक्त 10 मिनटां लागता त्या सरपाक चावलो न्हू 10 मिनटां हॉस्पिटलार पावसर जीव वचोंक शकता खंय त्या सरपाक लागून आमी न्हिसता तो घरान जर भितून जर सरलेलो पांयाक बायल म्हाजी भुरगे म्हाजे सगळे आमी वांगडा न्हिसतात थंय कोणाच्या पांयाक जावला जाल्यार आमी कोण कितें करपाचें सांग पळया हां वार्ड मेंबर येयल्लो मरे केन्ना हां केन्नाच ना लायफान येवंक ना वार्ड मेंबर आमचो साईनाथाच्या घरा हांव मिटींग घेवन वयतलो राव तूं एक दीस त्याच्या साईनाथ हो असो आसता हे लायटी पळोवपाक कोण केन्ना तोंड दाखोवंक ना हां फक्त मिटिंगी फक्त बाजाराचे मिटिंगी आनी खंयचे मिटिंगी हेंचे मिटिंगी भायले गरिबांची मिटींग नसता कोणाची म्हणजे तुमकां हांगासर केन्ना फाटल्या इलेक्शना उपरांत आनी हांगासर केन्ना कांयच ना फक्त तो केन्ना वोटिंगेच्या टायमार दिसला तो तोंड आजून पर्यंत दाखोवंक ना तेणेन तोंड हांगा कितल्या वर्सां जालीं तो निवडून येवन रे 5 वर्सां सोंपली आतां अजून पर्यंत तोंड दाखोवंक ना तेणेन तुम्ही केन्ना गेले कंप्लेन करपा खातीर साईनाथाक हांव फाल्यां तोंड दाखयता बाबा तूं निवडून येवन म्हाज्या वाड्यार कितल्या फावटी तूं पावला काय विचारता तेका हांव फाल्यां तेचो आन्सर तो कितें दिता तो मॅडम तुका हांव घेवन वयता पळय तेच्या फुड्यान तेका हांव विचारतलो बाबा तूं निवडून कितें जावपाक जाय एक्झॅक्टली हांगासर म्हाका काय ना म्हाका लायटी सारके जाय आमचे भुरगे अशे खेळटा केन्ना भुरगे फुटबॉल खेळटा क्रिकेट खेळटात कितें सायकल चलयतात हे भुरगे कशे कितें हें करपाचें सांग पळया वो स्टेडियम भुरग्यांक दितात हे हां हेंचे व्हडले गरीब मनशां सायडीक काडटात आनी श्रीमंत मनशांच्या भुरग्यांक क्रिकेट मॅचीस आनी हांगा पयशे लायतात हे हां ह्या गेमीक पयशे लायतात थंय क्रिकेट खेळपाक हितून गेमी खेळतात गरीब मनशाचे भुरगे खंय खेळपाचे क्रिकेट हेंकां भुरग्यांचो एज्युकेशन ना हे भुरग्यांक क्रिकेटाक कितें लायला तेंच्यांनी आजून पर्यंत कितें लायला सायकली हाडून दिला गिफ्टी दिला कितें हाडून बॅट दिला बॉल दिला तेंच्यांनी हां साईनाथान दिला का कोणी दिला हां हे रस्त्या बद्दल कितें तरी केला तेंच्यांनी ग्रावंड दिला ह्या भुरग्यांक ह्या ग्रावंडान खेळा सरा चोरून गेला ह्या भुरग्यांक धांवडोन घालतात सरस्वत ग्रावंडान गेले जाल्यार हे भुरगे खंय खेळपाचे सांगात पळय म्हणजे म्हापशान भुरग्यांक खातीर खेळपा खातीर आमच्या गरिबा खातीर ना ह्या गरिबाच्या भुरग्यां खातीर कांयच अनुभव तेंच्यांनी चिंतोंक ना हे भुरगे आमचे अशे घाटी अशे चिरे उखलपाचे फातर उखलपाचे आनी खंयचे तरी मजदुरी करपाचे हे लायकीचे आमचे भुरगे जाला वाड्या वयले हेंच्या एज्युकेशना बद्दल कितें चिंतलां तेंच्यांनी फुटबॉल ग्रावंड खंय तरी रे बा ह्या भुरग्यांनो यात हांगा क्रिकेट खेळात आनी हांगा कितें तरी स्टेडियम करात तेंकां एज्युकेशना खातीर व्हडलें कितें चिंतलात कांयच ना मॅडम तुमकां रस्त्याची म्हाजी अवस्था पळयला तुवें हो रस्तो म्हाजो तुका दिसता हो रस्तो मोबायलार ना काळोख आसा न्ही काळोख आहा न्ही ह्या भुरग्या आतां आमी कशें कितें येवपाचें हांगा सांग रातच्या टायमार कशें कितें येवपाचें आमी हां सरप आहा कितें आहा कसलो जानवर रस्त्यार पडला पांय पडलो समज हां आनी हो रस्तो कितें तरी सारको जाला जाल्यार म्हाका अनुभव दी मातसो ह्या रस्त्या बद्दल हांव गजाल करता गेली कितली वर्सां जाली हो आतां रस्तो आनी लायट अशी 5 वर्सां जाली ह्या इलेक्शनाक जर निवडून येयला जाल्यार आमचो रस्तो सारको जातलो वो ना असो प्रश्न पडटा तुमकां हो रस्तो आतां डांबरीचो नाका आमकां स्लॅब घालून रस्तो जाय अख्ख्या महाराष्ट्रान स्लॅब घातलेलो रस्तो मेळटा गल्ली पेवर्स घातलेले टायल्स हो रोड बीन घालून हो रस्तो आमकां ह्याच टायपान मेळटलो तुम्ही पळयतात GNH.